सगल्यांक तुमकां लंडनकार गोंयकारांक माये मोगाचो नमस्कार. सर सॅमी तावारीस हाचो बऱ्यांतलो बरो तियात्र ग्रँडमा, हो ग्रँडमा गोंयांत हाऊसफूल जावन आमी लंडनाक आयल्यात आनी लंडनाक हो ग्रँडमा हे पोरी जातलो. आयज आसा 5 तारखेर वेम्बली सॅडबरी हॉलान तो शो ऑलरेडी हाऊसफूल जाला, एडवान्स हाऊसफूल जाला. आनी फाल्यां 6 तारखेर जातले 2 शो फेदरस्टोनाक 2 आनी 6 हे ऑलरेडी एडवान्स हाऊसफूल जाल्यात. ते पासत आनीक एक शो जातला 7 तारखेर सकाळच्या 10 वरांचेर, जिस्तू सकाळच्या 10 वरांचेर. आनी हाचे तिकेट्यांक रिजर्वेशन आसचें ना, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व. होवूय शोवाच्यो तिकेटी चालू आसात, कोणाक जाय तांणी ऑर्गनायझराक फोन करता. आनी हो शो जातलो फेदरस्टोनाक, देखून आमी रिक्वेस्ट करतात जो कोणें तिकेटी काडूंक ना तांणी आदींच फुडें सकाळच्या शोवाक तिकेट्यो बूक करच्यो. त्याच परी त्याच दिसा 7 तारखेर 4 वरांचेर शो जातलो फेल्थम, हाच्योय तिकेट्यो चालू आसात. ज्यो कोणाक जाय ताणें ऑर्गनायझराक फोन करून तिकेट्यो आदींच फुडें बूक करच्यो. Thank you. तेच परी होच शो जातलो ग्रँडमा 9 तारखेर एका हॉल स्विंडन सुरू जावन सांजच्या 5 वाजता. तर तुमकां सगल्यांक आदींच फुडें देव बरें करूं म्हणटा. तर येवन पळोवंक विसरूं नाकात सर सॅमी तावारीसाचो गोंयभर गाजलो तियात्र जाचें नांव ग्रँडमा.